Lighthouse Gallery Margao have displayed a variety of Christmas decorations such as crib sets, stars, crockery, hats, tinsels, curtains, trays, cushions, bags, tablecloths and flowers. We are open throughout the week from 10 a.m. to 7 p.m. Do come and visit us. हांव फादर एन्सीक डिकुना ह्या लायट हावज गॅलरींत हाजीर आसा. आयज हे लायट हावज गॅलरीचे उक्तावणी जाल्या. आमच्या गौडी बाप्पान फिलीप नेरी कार्डियल फेर्रांव हाणें आशिर्वाद घालून ताची उक्तावणी केल्या. हे सुवातेर जायत्यो क्रिसमसाच्यो वस्तू डिस्प्लेक दवरल्यात. जायतो लोक हांगासर येवन विकत्यो घेतलो आनी जायती खुशालकाय अणभवतलो. जायत्यो वस्तू घरा वतलो, आपलीं घरां जावं स्ट्रीट्स नेटयतलीं. तो सगल्यांक तुमकां पयले सुवातेर हांगासर मायेमोगाचो येवकार. हांगासर जायत्यो वस्तू क्रिसमसाच्यो डिस्प्ले केल्यात. हे खेरीत वस्तू आमी चायना वचून त्यो हाडल्यात. युनीक वस्तू, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू हांगासर तुमकां पळोवंक मेळटल्यो आनी विकत्यो घेवंक मेळटल्यो. तर तुमकां सगल्यांक हांगासर येवकार दिता आनी जेजू जल्मतलो ही खुशालकाय जावं काळजा मनाची तशीच भायली खुशालकाय आमी एकामेका सोबें वांटची. दुसरे सुवातेर आमचे सांत फ्रांसीस झेवियर हाची दाखोवणी ह्या वर्साक जातली. तर हे दाखोवणेक जायतो लोक भायलो येतलो. आमी सगल्यांनी हो भाग्योन सांत फ्रांसीस आमचो गोंयचो आस्कारी, आमकां तो राखता सांबाळटा. आमकां बाबाटान ही दाखोवणी जावूंक आनी आमचो बाबाटाचे वरवीं आमी वाडूंक आनी बाबाटान जिवंक सगल्यांक आमकां ही दाखोवणी ह्या वर्साक आदाराची जावूं. तो सगल्यांक तुमकां अनेक फावट खुशाल बरी जेजूच्या जल्माची तयारी आनीक नातालां हांव आनी एक्सपोजिशन जावचें आसा. बाबाटाची दाखोवणी फळादीक जावूंक मागता. देव बरें करूं. सदांच मागणें करची गरज आनी जीव सोडूं न्हय म्हूण जेजून सिसाक ही ओपार सांगली. एका नगरांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची भिरांत न्हय म्हूण मनशाची बिडाय नासली. आनी त्या नगरांत कोण एकली विधवाय आसली. ताचेशी येवन येवन ती अशेंच मागताली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानांच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जायतो काळ ताणें तिचें आयकलें ना. तरी मागीर ताणें आपणाच भितर म्हणलें, हांव देवाक भियेना आनी मनशाची बिडा हांव दवरिना खरो, तरी पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिका न्याय करून दितलो, नाजाल्यार येवन येवन शेकी ती म्हजो जीव खातली. सुम्यान फुडें म्हणलें, तो खोटो नितीदार कितें सांगता ताका चीत दिया. तर देव आपणाक दीस रात उलो मारतल्या आपल्या विचलोल्यांक सोंसणीकायेन कान दिवचो ना आनी ताचो न्याय करूंक तांकां निवारचो ना. होय, हांव तुमकां सांगता, तो तांकां बेगीनच निवारतलो. तरी पूण मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत वाट मेळटलो काय? देवाचें उतर. ह्या वर्सा आमच्या गोंयच्या सायबाची भाग्योन फ्रांसीस सावेराचे रेलिकेची दोबाची दाखोवण आसा. हे सुवातेर जायत्यो इमाजी, मेडाली, रेगीस आनी मागणी आसात. हाचो वापर करून देवान आमकां भाग्योन फ्रांसीस सावेरा भाशेन आपले बरे कोबरेची पोरगोडणार केल्यार पुरो म्हूण मागुया. तेच परी भाग्योन फ्रांसीस सावेराचे विनवणेंत हे इमाजी, मेडाली, रेगीस वापरूंक करतल्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्परा बरे भक्तीचो अणभव आमकां दी. वर्सा वर्सा हे सुवातेर नातालाची परब समोरतना वापरतात त्यो वस्तू मेळटात. नातालांची परब फिशालकायेची परब. तेच परी हे वर्सा ते दिसांनी पाप साहेबान थारायलेले जुबलियो सुरू जातले. नातालांचे परबेची खुशालकाय आनी जुबलियो हाचो विशय मनान दवरून बरवशान आमच्या काळजांत रिगला पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्परा बरे भक्तीचो अणभव आमकां दी. आनी सगळीं आमची मागणी एकठांय करून जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्या उद्देशी आमच्या काळजान आसलेले सगळे आंवडे गरजो बापाक उबारुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां उबार. प्रार्थुया. तुज्या नांवान वाखाणणी सर्वेस्परा, तूं ओरोम आनी शेवट दर एका आशिर्वादाचो आनी तुज्या बावाडत्यांचे ओकोण भक्तीन तूं संतोश जाय. काकळुतीन तुज्या चाकरांच्या आदाराक ये आनी ह्यो बावाडत्याच्यो आनी भक्तीच्यो खुणा वापरतना ती सगळीं आमी सगळीं तुज्या पुता सारकीं जावं दिसा दिसपट्टी प्रयत्न करूं. तूं जोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. मारिया आमची सगळींची आवय, आमची माय ती, आमच्या गोऱ्याब्यांची पवित्र सभेची आवय ती, तिका उलो मारून ह्या सगळ्या आमच्या वावराचेर आदवेंताच्या काळाचेर तिचो आलाशिरो मागुया म्हणून. नोमान मारिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, वस्त्र्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या सगल्या भक्तीच्या खुणा सगल्या भक्तींच्या वस्तूंचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. माये काकुळतीन बोलले राणी सदा संवसाराची, सदांच आमच्या मोगान लासलेली, सांडूं नाका माये मोगाची. हांव माये, यो माये, घे आमकां तुज्या सोबा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोलें, कोणें सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोलें, कोणें सांगता तुया वासा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं बाबार्थाची मनशां आनी आमच्या जिवितान जेन्ना आमी कसलेय पावल मारता, कसलोय नवो अवेसर सुरू करता, कसली नवे कार्यावळीची सुरवात करता, तेन्ना आमी मागणें करून देवाचो आशिर्वाद मागून हो आमचो वावर, ही आमची कार्यावळ, आमची इमारत देवाच्या हातान घालता. ह्याच मनान आमकां उगडास केला थोड्याच दिसां भितर आमी आदवेंताचो काळ, क्रिस्तियानांचो काळ सुरू करतले. खेरीत भाशेन तयारीचो काळ. जो जेजू 2000 वर्सां आदीं गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो तो दरेक नातालांच्या समयार आमच्या काळजांनी, आमच्या फामिलींनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी जल्मूंक सोदता आनी ताका आमचें जिवीत मानता तसलो गोटो जातलो जाल्यार आदवेंताचो काळ खेरीत भाशेन तयारीचो काळ. आमी जेजूक अदीक खोलायेन खुशालकायेन स्विकारून ह्या जेजूचे गोवाय कशेर आमी जियो. आनी हें वर्स आमकां खेरीतूच म्हत्वाचें, कित्याक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक दाखोवण आमी करता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ह्या जेजूची खबर घेवन आयलो, ह्या जेजूची बरोय खबर परगटूंक आनी आमकां भावार्थाचें उत्तम देणें फावो करूंक ताणें आपलें जिवीत खर्चिलें. तर खेरीत भाशेन ताचेय विणवणेन आनी भाग्यवंत जुझे वास आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताचो आस्कारी ताचेय विणवणेन ही आमी हो वावर नातालांच्यो वस्तू डेकोरेशन विकपाचो सुरू करतना आमचें जिवीत नवसरावंक आमी जे हांगासर आसतले जायतो लोक हांगासर येतलो तांचे सगळे आमी जेजूचे गोवाय जावं, जेजूची खुशालकाय तांकां दिवं, तांकां बरे भाशेन स्विकारूं, तांकां एक बरें उतर दिवं, हांसत्या तोंडान तांचे सगळे जेजूची खुशालकाय वांटूंक हे सुपुल्ले मागण्याचे रितीन देवा लागीं आमी मागुया. बाबा भयणीनो, आशिर्वाद घालूंक दवरल्यात त्यो भक्तीच्यो खुणा तरेकवार तरांनी आमचो बाबार दाखोड करता, कित्याक आमच्या सोमयाचो मोग नियाळूंक हो भाग्यवंत आंकवार मारये आनी सांतां भोगतां थंय आमचो विस्वास चडोवंक त्यो उपकारता. ह्या धर्मीक वस्तूंचेर आनी ह्या सगल्या वेगळ्या वेगळ्या डेकोरेशनाचेर आशिर्वाद मागतना ह्या वस्तूंचो उपयोग करून आमच्या दिसपट्ट्या जिविताची चाल क्रिस्ती जिविताक आनी भावार्थाक गोवायकी दिवंक दितली चाल जावं आमचो पयलो आनी वयलो हुस्को जावंक करो. तर हेंच मनान धरून हे रितीन आमी वांटो घेवया आनी आतां आमी एक सुपुल्लें देवाच्या उतराचें वाचप आमी आयकुया. आमी ह्या देवाच्या उतराचें वाचप आयकलां. ही वोपार सांगचे आदीं जेजू आपल्या शिसांक सांगता, तुमी सदांच थांबून आसतना तिरासणान विथ पेर्सिवियरन्स मागणें करूंक ही ओपार हांव तुमकां सांगता. ही विधवा बगर बगर तिरासणान निराशी जायनासतना त्या नितीदाराशीन वेताली. तो नितीदार देवाकूय भियेनासलो, मनशांची पर्वा करिनासलो, पूण ते बायलेचे तिरासणांक लागून ती थांबनासतना मागणें करता देखून ती मागता तें तो तिका दिता. जेजू म्हणटा असलो नितीदार, संवसारी मनांचो नितीदार जो देवाक भियेनासलो, मनशांची पर्वा करिनासलो, ते अस्तुरेचे ते विधवेचे तिरासणांक लागून ती मागता तें ताणें दिलें जाल्यार तुमचो सर्गींचो बाप तुमी ताका विस्वासान मागणें करतात तेन्ना तुमकां दिल्या बगर रावतलो. आदवेंताचो काळ खेरीत भाशेन मागण्याचो काळ, आमच्या जिवितान देवाक पयली सुवात दिवपाचो काळ आनी आदवेंताचो काळ आमच्या जिवितान सफळ जातलो जाल्यार देवाचें उतर गरजेचें, मिसाची भेट गरजेची. मिसाची भेट म्हळ्यार सगळ्यांहून उत्तम मागणी. तर आमच्या जिवितान पयले सुवातेर आमी आमच्या बाबार्थाचे गोवाय कशें जातलें हांव जाल्यार खरेंच ही नातालांची परब आमकां आत्मीक सुफळायेची जातली जाल्यार आमच्या जिवितान मागण्याक देवाच्या उतराक मिसाचे भेटेक मोलाची सुवात दिवं आनी हे भाशेन जेजूक आमच्या जिवितान आमच्या फामिलींनी आमच्या समुदायांनी स्विकारून आमची काळजां मनां तयार करूं. आनी हांगासर आमी करतले हांव पळय तें तें सगळें आमकां आनी हांगा येतात वेतात तांकां आत्मीक फायद्याचें जावं. ह्या वेळार आमची थोडी मागणी आमी बापा मुखार घालुया. दरेके विणवणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा खरे भक्तीचो अणभव आमकां दी. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका, आतां आनी सासना. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोगुचो, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी सगळी कोच्या, तुवें म्हाका दिसलोय सासना सुखा खावच्या, भोव श्रेश्ठ आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव, तुमचो हुस्को आनी मोग लायट हावजा सवें चड. आर्चडायसिजाचे रिलिजियस शॉपाचो वावर तुमच्याच आदारान, सवकारान आनी मागण्यान आमी फुडें व्हरता. नातालांचो खाल लागींच आसलोल्यान क्रिसमस सेलाचेर आशिर्वाद घालूंक तुमी आमचे मोदें हाजीर जालाय देखून फादर विक्टर रॉड्रिगीस आनी हांगासर वावुरतल्यांच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे भौलीक वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी ही संदी घेवन हो क्रिसमस सेल ऑर्गनायज करूंक आमकां आदार दितल्यांक सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा.